आयज आमी सांव पेद्रू आनी सान पिटर हेजे आमी फेस्त मनयताय। बरे भाशेन आमी पुरसां कडसान बरें एक पुरसांव काडून हाडला। हे आमचे पयलेच आमच्या आदल्यांनी करून दवरलेलें एक ट्रेडिशन। आनी आतां आमी बोटीन वचोन हो दोरयो भेंजेरतलो ह्या कडेन मागतले की हे दोरयाक पीक दिवचें सगल्यांक सोमेस्तांक बरें आमचें ह्या वर्साक सिजन बरो वयचो। हे आशिर्वादा वयरून देव आमचेर आशिर्वाद घालता आनी आमचेरूय न्हू पूण ह्या दोरयाचेर खूब पीक आमकां जाता मागीर हेज्या उपरांत। सो आमी मागता सगळे कडेन आनी देवा कडेन आमी चड करून मागता कित्याक हें फेस्त सारकें आमकां गरजेचें। जे पर्यंत आमी हो दोरयो बेंजार करना त्या पर्यंत आमचें बरेंपण जायना। सो आयचें फेस्त आमी केलां आनी उमेदीन सगलो लोक आमचे सगळे मेंबर बोटकार भाव कोनेवकार भाव सगळे फिशरमॅन बायले सगळे फिशर वुमन सगळे येयल्या हिंगा। सो एक आमकां एक बरी एक उमेद एक उर्बा हें आयचें फेस्त मनोवपाक। आयज सेंट पीटर एंड पॉल हाची आमी ऑल सगळे फिशरमॅन बोटकार भाव तशेंच डिंगीकार भाव आयज हें फेस्त आमी मोठ्यान हें सेलेब्रेट करता। पयले सकाळी फुडें आमी वचोन डायरेक्टली 7:30 सेंट एंड्रू मीस करता। मागीर मुज्ग लावन आमी ओल्ड क्रॉसा कडेन येता आनी ओल्ड क्रॉसा कडेन येवन आमी 9:30 सुमार पाद्री घेवन आमचो सेंट पिटराचो स्टेच्यू घेवन साहेबाक घेवन आयज आमी पुरसांव काडून ओल्ड क्रॉसा वचून फिशींग जेटीचेर आमी पुरसांव काडून येता आनी आख्खो बोटीचेर रावन आमी आख्खो दोरयो आमी बेंजार करता। हे फेस्त आमची परंपरा ही पयलीं आमचे वडील करताले आनी हीच वडील आमी फेस्त आमी करता। ही आमचे कोत्ताय कित्याक आमी लागून की आमचो दोरयो थंड जावपाक आनी पीक बरी जावपाक हे आमचे पुर्वज करीत येयल्या। सो आयच्या फेस्ताची ह्या सेंट पीटर एंड पॉल ह्या फेस्ताची परब हांव सगळ्या गोंयकारांक आयची परब हांव आवडेता आनी मागता देवा लागीं की तेणी तांकां देवान बेसांवान भरचें आनी बेसांवान दवरचें। आयज आमी सगळे फिशरमॅन तश्यो बायल्यो फिशर मार्केटांतल्यो बायल्यो येता आनी हे सगळे आमी सेलेब्रेट करता। ही आमची जावन आसा एक परंपरा ही आयज आमी सेलेब्रेट करीत येयल्या आनी आयज पासून आमी बंद केलो ना आनी ही बंद जावची ना की कारण हें जायत वयतलें चालू जायत वयतलें अशेंच उरतलें। देवान आमचेर सगळ्या बेसांवान भरची आनी बेसांव घालची आनी सगल्यांक बरे भाशेन दवरची म्हणून ह्या देवा कडेन आमी मागता।